हांवें प्रेजेंटेशन केलां सबमीट केलां ऑन 19/8/2026 आनी हें हांवें केलां तें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉ प्रमोद सावंत बींग ही इज ए होम मिनिस्टर आनी दुसरो IPS ताका केलां मागीर IAS ताकाय केलां मागीर सुप्रिंटेंडंटाकूय केलां आनी आमच्या MLAकूय केलां. हें कित्याक लागून केलां जेन्ना हांव बींग एज अ सोशल वर्कर ऑफ वेल्सां पाली सो हांव जायते फावटी हिंगा येता पुलीस स्टेशनाचेर आनी पुलीस स्टेशनाचेर येता आनी दुसरे केन्ना केन्ना म्हाका थिंगा प्रॉब्लेम जाता लोकांक हांव पुलिसेक फोन करता सो ते सांगता आमकां पुलीस ना आमकां पुलीस शॉर्टेज अशें तशें सांगताय सो हांव पुलिसेचें कांय उलोवपाक सोदना ते बरें काम कोताय जायते एवॉर्डूय मेळ्ळे वेर्ना पुलीस स्टेशनाचेर पूण हांव सांगूंक सोदता कितें हे ऑथॉरिटीक आनी तुमकां हांवें डिटेल सबमीट केलां सबमिशन दिलां आनी तेजे फॅक्ट्स घायले आतां हे जे आतां आज पासून 2026 हांवें हे 20 वर्सां आदले हे कितें म्हणटाय ते आज पासून न्यू रिअसेसमेंट हिंगा हे वेर्ना पुलीस स्टेशनाचेर त्या अधिकाऱ्यान केलो ना हांव चॅलेंज जाता तेंकां कित्याक तेंकोडे हें पळय आहा स्ट्रेंथ तेंगे हिंगा आहा टोटल 110 आउट ऑफ दॅट 76 आहाय पूण आतां हिंग चोवपा येयल्या आनी थोडे आहाय थोडे लिव्हीन वयताय थोडे ट्रान्सफर जाले आनी हिंगा 76ांचे हे वेर्ना पुलीस स्टेशन हेच व्हडले हितू फॅक्टरी आहा इंडस्ट्री फॅक्टरी आहा वेर्ना ही फॅक्टरी आहा हितू पॉप्युलेशन आहा आनी आमी चोयताले तेन्ना हिंगा पयले डिसिजन घेतलेले आनी आमचो CM सर डॉ प्रमोद सावंताकूय खबर आहा हिंगा सांकवाडे हिंगा जुवारीनगर पुलीस आउटपोस्ट आहा थिंगा फूल फ्लॅज पुलीस स्टेशन घालपाक केल्लें तेजी कांय खबर ना फायल पेंडींग आहा सो हांव ह्या गव्हर्मेंटाक विचारूंक सोदितां इतले पुलीस शॉर्टेज आसून हे हिंगा वेर्ना पुलीस ही आख्खी हे 2 इंडस्ट्रीज आनी आख्खे लोक तांकां कितकोन तेंच्यान सर्वीस दिवपाक जाता हाल्या तरी आमी तरी सर्वीस दिना आमी पुलिसेचेर उलयता. Like, subscribe and get notified.